बॅग आम्ही घेतले हांगा 2 हांव विठ्ठल नाईक, प्रेसिडेंट फार्मर्स क्लब ऑफ नाशनला. आणि आमच्या वांगडा आयज सगळे आमचे शेतकार भाव जे क्लबाचे मेंबर्स आसा ते सगळे आयज हजर आसा आमच्या वांगडा. गेल्या वर्सा आमी अशें हें केलें की जी पडींग शेतां खुबशीं पडींग शेतां हांगर उरलेलीं आसा आनी तेचें कारण म्हणजे खंय तरी आयज बियाणें वाडलेलें आसा, सारें वाडलेलें आहा, लेबर वाडलेलो आहा, त्या भायर ट्रॅक्टराच्यो रेटी वाडलेल्यो आहा. ह्या हितूनसून खंय तरी आयज पडींग शेतां खुबशीं जायत जाल्लीं आहा, पडींग उरलेलीं आहा. तेका लागून आमच्या क्लबाच्या मेंबरांनी सगळ्यांनी बसून एक अशें डिसिजन घेतलें की खंय तरी पयलीं आमी 1,00,000 स्क्वेअर मिटर जागा पयलीं पडींग घेवया आनी तेचेर कशें कितें हें जाता ते हेचेरसून आमी फुडें या म्हणून. गेल्या वर्सा आमी 1,00,000चें हें केल्लें करपाचें टार्गेट दवरलेलें, पूण खंय तरी जो फंड्स जाय पडटा 1,00,000 जर एरिया कल्टिवेट करतले जाल्यार कमीत कमी आयज 8 ते 10 लाख रुपया खर्च आसा. आनी त्या हितूनसून आमी खूब जाणांक अशें हें केल्लें, पूण जाय तसो आमकां प्रतिसाद मेळोंक ना गेल्ल्या वर्सा. तेका लागून आमी खंय तरी 45,000 स्क्वेअर मिटर मेरेन आमी पावले. आनी सगळें करता आसतना नितळ केलें, ट्रॅक्टर घातलो, बियाणें ओंपलें आनी खंय तरी नवी जमीन आसल्या कारणान आनी नडणी खूब आसल्या कारणान जें आमी बियाणें घातलेलें तें बरें 15 दिसांचे तरवो जावन खंय तरी जो पावस येयलो व्हडलो आनी तितूनसून चडसो तरवो आमचो व्हांवून सायडीक गेलो. आनी तेचे वरसून आमकांय खंय तरी मातशें शिकपाक मेवलें की आमी चिंतलेलें कितें इतली एरिया आमचे कडेन लावून गेले जाल्यार जावचें ना, तें ओपोन आमी कमी हितून करया म्हणून. पूण म्हाका दिसता खंय तरी ना, थोडी जाल्यार जमीन जाल्यार जावंक, पूण ती म्हाका दिसता खंय तरी लायत जाल्यार खंय तरी तितून बरें सक्सेस जातलें. त्या हेचे वरसून परत आमच्या सगळ्या मेंबरांनी म्हाका म्हटलें की नाका, पोरू कितें जालां त्या हेचेर आमी रावच्यो न्हू, परत आमी तेच उमेदीन परत हे फावट आमी परत चालू करया. आनी परत ह्या फावट आमी टार्गेट दवरला की जी 55,000 एरिया उरली पोरूची ती खंय तरी हे फावट आमी 1,00,000 कशे भशेन टार्गेट कंप्लीट करपाचें. आनी तेका लागून आमी तुमच्या माध्यमांसून आयज जे आमचे खंय तरी बरे मागती आसतले, जे सपोर्ट करपी, जे वेल विशर्स, जे बिजनसमॅन आसतले तांकां आमी उलो मारता की फार्मर्स क्लब ऑफ नाशनल आमचो जो आसा तेंचो अकाउंट नंबर आमी आमची SBI अकाउंट आसा, बँक ऑफ इंडियन अकाउंट आसा. आनी जेन्ना आमी हेचेर आउट करतले आमच्या न्यूज पेपराचेर तेन्ना आमी खंय तरी तो नंबरूय आमी शेअर करता तुमकां. त्या हेचे वरसून जाता जाल्यार तुमी खंय तरी फुलना पाकळी दिवन ह्या क्लबाक खंय तरी सपोर्ट करचो. आनी जाता जाल्यार आमी 1,00,000 चिंतला पळय ते तुमच्या आदाराचेर जर तर जालें जाल्यार आमी तेच्याहून सुबेज सुद्दां शेतां फावट करपाक आमी रेडी आसा. तेन्ना हांव मागता सगळ्यां कडेन की जाता तितल्या मोठ्या प्रमाणान सपोर्ट करचो. आनी ह्या हितूनसून जेन्ना आमी ट्रॅक्टराक लागून आमचे म्हापशेचे कावन्सिलर जे तारक आरोलकर आसा तांकां आमी मेवळे, तेंच्यांनी सांगलां पोरू जसो ट्रॅक्टर दिल्लो तसोच अंदूय तुमकां आपूण ट्रॅक्टराचे जे कितें पयशे आहा ते आपूण तुमकां पे करता म्हणून. एग्रीकल्चर मिनिस्टर आहा जे पर्वरचे MLA तेंचे कडेन आमी एप्रोच जाले, तेंच्यांनी सांगलां जे बियाणें कितें लागतलें आनी जे सारें लागतलें तें आपूण दिता. आनी त्या उमेदीन आमी आयज खंय तरी फुडें सरलेले आसा. ते गेल्या वर्सा आमकां नाशनला विलेज पंचायतीनूय बरो सपोर्ट केल्लो आनी हांव तेंचे कडेन मागता हे फावट तसोच आमकां सपोर्ट करचो. आनी हल्दोणा पंचायतीक सुद्दां एप्रोच जातले आमी, आमचो MLA हल्दोणचो MLA आहा ताका एप्रोच जातले, जाय जाल्यार आमी बाकीचे MLA मिनिस्टर आसतले तेंचे कडेन वयतले. पूण खंय तरी आमकां जाय की शेतां खंय तरी पडींग उरची न्हू. जी शेतां पडींग आसा पळय जी आमचो तरी कोणी तरी हें पळोवचें की हो फार्मर्स क्लब नाशनल कितें करता तो. तेचे वरसून म्हाका दिसता खंय तरी मागीर जे शेतकार जे रोविना ते खंय तरी फुडें सरतले. आनी म्हाका दिसता हे फावट आमी जो उलो मारला तुमच्या माध्यमांसून, मिडियाच्या माध्यमांसून,
ताका खंय तरी म्हाका दिसता भरघोस प्रतिसाद मेळटलो ही हांव आशा बाळगता. आनी तुमी येवन आमची आयची कवरेज केल्या ती म्हाका दिसता तुमी सगळ्या मेरेनूय पावयतल्यात. ताका लागून चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. सपना फट्टे आणि हांव ह्या फार्मर्स क्लबाचे सेक्रेटरी आसा. आणि म्हाका सांगूंक दिसता की आमी हे शेतांचे हें घेतलां हातीन म्हणजे करतली अशी इच्छा बाळगल्या. तितून आमकां सगळ्यांनी मदत करची आनी त्या मदतीनुसारूच हें कार्य घडटा. नाजाल्यार हें घडपाक मातशें फाटीं रावचें पडटा. आनी जे लोक पडींग शेतां सांडून घरा बसल्यात तांकां पासून एक उमेद जातली. तुमी आमकां हेल्प केल्या उपरांत तांकांय दिसतलें की आमी आमची शेतां करया तेंच्या बरोबर वचोन, अशी पडींग सांडची न्हू. आनी पडींग सांडल्या उपरांतूय ते दुसऱ्या खातीरूय त्रास जाता, शेजारच्या शेतांकूय त्रास जाता. हें तांकांय कळटलें. हें कळपा खातीर आमी इतलें करपाक फुडें सरल्या तेन्ना सगळ्यांनी आमकां हेल्प करचो. हांव आतां फार्मर्स क्लबाच्या हे रावल्या तेन्ना मेंबर रावल्या तेन्ना आमी हे शेतकऱ्याच्याक आमी फुडें सरल्या तेन्ना आमकां कडेन अशी मदत करीत जाल्यार आमी हेज्याहून आनीक बरें करतलीं शेतां. आनी अशी मदत आमकां दिल्यार आमी आनीक सोडची ना ती.